सर मॉर्निंग पराग सदनीस आमचे काँग्रेस ब्लॉका मार्फत सर तुमकां हे मेमोरंडम दिवन विनंती करपा आयला की आमी बारीक सर नोट केला की कुडचड्यार हालीं तेंपार सर खूब अशें उगड्यार म्हणजे फुटपाथाचेर म्हण रोड सायड म्हण अननेसेसरी वेंडर्स हय आमची कुडचडेचे आमचे गोंयचे अशें हांव म्हणना भायले चडशे भायले दिश्टी पडटा 90% इलिगल धंदो करतात जाका तांचे कडेन आमी वचून चवकशी बी केल्ली आसा तुमची म्युनिसिपालिटी मार्फत NOC ना तांचे कडेन कसलें लायसन ना पूण ते इलिगल धंदो करतात सादे फ्रूटवाले म्हण जावं आडसर विकपी म्हण जावं नुस्तेकार म्हण जावं बाकीचें कितें करतात इलिगल बरें ताचे नंतर आपलो व्यापार विकून जातकच ती तांची जी कितें गार्बेज उरता ती थंयच उडयतात सो म्युनिसिपालिटीकूय ताजो रेव्हेन्यू मेळना वेल्यान तें काम वेल्यान ती सगळी हळशीक तांणी म्युनिसिपालिटी कामगारांनी काडपाची हो एक ताजो वेल्यान काम जाल्लें आसता दुसरी गजाल आतां आमची सर चंदेरी येवपाची आसा मंगळाराच्यान सुरू चंदेरी सुरू जाता सांजची 6 सुमार पूण सकाळच्यान ते सांजे मेरेन ते लोक चंदेरी आमी नोटीस केला कित्याक फाटली कितलींशीं वर्सां चंदेरी आमी चालू आसा तातूंतल्यान आमी पळयलां की तातूंत जी शॉपां आसात तातूंत जे धंदो करपी लोक आसात तातूंत जे खेळ करपी लोक आसात ते सगळे चडशे भायले सो ताजो सर ठाव ठिकाणो म्हणजे ते खंयच्यान आयल्यात तांचें घरदार खंय ते बाबा लोक कोण तांची भाशा कितें कोणा कडेन कांयच कॉन्टॅक्ट ना आनी जशें हांवें सांगलें तशें संक तांची सुरू जाता पूण ते सकाळच्यान लोक खंय आसतात कांयच खबर ना सर कारण अशें दिसून आयलां की कुडचडे वाठाराक जर ते लोक भोंवतात जाल्यार कोणागेरूय घुसून ते कितें करूं शकतात कितें अननेसेसरी कितें घाण जावंक शकता आनी अशे रितीन आमचे कुडचड्याचें नांव बदनाम जावंक शकता हें एक जालें लोकांच्या सेफ्टीच्या नदरेन तें सामकें घातक तें जालें आनी तिसरें म्हळ्यार तांकां तुमची घडये तुमची मार्फत तांकां टॉयलेट तांकां सगळें वेवस्थीत त्या भशेन केल्ली आसा पूण तांची आमी चडशी हळशीक अशें ते उगड्यारूच बशिल्लीं पळयलां तें एक जाल्लें आसा सर तिसरी गजाल म्हळ्यार आतां सर तुमी जाणा कित्याक आतां सगळे परत एकदां गोंयांत कोरोना व्हायरस आपली तकली वयर काडटा सो हे लोक येतले हांव हे अशें म्हणना पूण चंदेरी हें आमकां एडिशनल सो ते लोक चंदेरीक जे लोक येतात तांचेर सर इल्लें खंय तरी एक पाबंदी आसूं जाय खंय तरी सर एक मास्क म्हण खंय तरी एक सॅनिटायझेशन कितें तरी सर तांचे दृश्टीन तांकां तुमी मातशें सांगात कित्याक चंदेरी जो प्रोग्राम आसा तो टोटली लिगली म्युनिसिपालिटीन लायसन दिवन करपी तो प्रोग्राम तातूंत इलिगल कांय ना सो तुमी बी हे खंय तर तांकां मातशे नियम घाले जाल्यार आमकां चड बऱ्या पडटलें सो त्या दृश्टीन कुडचडेचे सेफ्टीचे दृश्टीन कुडचडेच्या नागरिकाच्या दृश्टीन आनी आमच्या काँग्रेस ब्लॉकाच्या परिवारा तर्फे आमी तुमकां हो मेमोरंडम सादर करता तांच्यांनी 2 इश्यू आहेत सांगले एक म्हळ्यार चंदेरी जे आतां फेस्टिवल जातलो थंयचो ते लेबर किंवा वर्कर रावता पळय न्ही ते काम जाले नंतर तांकां हायजेनीक टॉयलेटीचे ते भायर बसतात पूण तांचे कंप्लेन आहा ते म्हाका आतां क्रॉस चॅक करचे पडटले दुसरी म्हळ्यार तांचो आनी एक इश्यू आशिल्लो की चंदेरी फेस्टिवल हे वर्सा 15 दीस जाता आनी जे तांचे काम करपी लोक आहा ते सकाळच्यान सांजे पर्यंत खंय उरता तांचो एड्रेस ते उरता रावता खंय ते तांचे कडेन आमी घेतले डिटेल आतां बाबा कोणा तुमी ऑर्डर दिल्या तांची नांव आमकां दियात किंवा आमी पुलीस स्टेशनाक एक लेटर करतली नांव घेवन तांचेर मातशें विजील दवरपा खातीर वॉच दवरपा खातीर ते 2 पॉयंट आशिल्ले आनी तिसरो तांचो एक बाजारान जे स्ट्रीट वेंडर आसा पळय डेली बसता पळय न्ही तांच्यांनी लोकांक डिस्टर्ब करची न्ही आनी जे विकता ते थंय ओडून वचचे न्ही कित्याक ते फायनली ताणें सांगले ती गजाल खरी आसा ते आमकांच काडचें पडटा सो तो प्रस्ताव बी तांचो वायट बरो आसा आमी ताजेर विचार करतले आनी आमच्या मार्केट इन्स्पेक्टराक हांव डायरेक्शन दितलो की इमिडिएटली ताची तसली हाची कारवाई करपाची किंवा तांकां पोसोवपाची बंद करपाची येस आमचें इंटेन्शन एकूच आशिल्लें की कुडचड्यार निवळसाण ही राखची आमची कुडचड्यार निवळसाण आसाच तातूंत दुबाव ना आनी खंय गरज पडली जाल्यार म्युनिसिपालिटी बी आपले तरेन मनीस घालून ती निवळ दवरपाचो प्रयत्नूय करता नो डावट पूण तरी सुद्दां आतां कितें जाल्लें आसा चंदेरी म्हणटो प्रोग्राम येवपाचो आसा आनी फाटलीं कितलींशींच वर्सां आमी चंदेरी प्रोग्रामाची पळयता आमी म्युनिसिपालिटी क्लियर कट सांगलां कोणाकूच धंदो करपाक नाका म्हणप ना जण एकलो आपले पद्दतीन धंदो करता पूण क्लिनिनेस म्हणटा तो तुमी मातसो ताजेर खंय तरी बडी मारात कारण आमी पळयलां चंदेरीक टॉयलेट दिल्लो आसा तांकां सगळें हळशीकपणां कितें करपाक ती पूण तरी सुद्दां ते हळशीकपणां उगड्यार करतात तें आमी नोटीस केल्लें आसा
त्या संदर्भात आमी हो मेमोरंडम दिला आनी तेच पद्दतीन आतां खंय तरी हो कोरोना व्हायरस म्हणटा परत एकदां तोंड वयर काडटा. सो आमी सांगलां की प्रत्येक चंदेरी खातीर जो प्रोग्राम येवपाचो आसा त्याच ताकाच असो न्ही पूण बाकीच्या लोकांक सुद्दां खंय तरी आमचे जे कायदे आशिल्ले कोविडा खातीर ते खंय तरी तांकांय बी मॅन्डेटरी करचे ही आमी तांचे कडेन म्युन्सिपालिटी कडेन आमी चेअरपर्सना कडेन मागणी केल्या. समनीत बाब आमी पळयता की रस्ते जे आसा हांगा कुडचड्या मतदारसंघात चड करून सिवरेज लोकांक काबार जाल्ले काँग्रेसीन आयज पर्यंत हेजे आवाज कित्याक केलो ना? मान आयचो विशय आशिल्लो जो निवळसाणे खातीर आमी आयिल्लो आसा आनी काँग्रेसून जसो प्रश्न विचारलो तसो हाजेर काँग्रेसीचो आतां नेक्स्ट स्टेप आसा तो आमी आतां ते रस्ते घेतले. कारण फाटले खेपे आमी सांगिल्लें तुमीच आमकां मिडियान विचारिल्लें की अशे अशे रस्ते आसा हाचे कित्याक आवाज केलना. आमी सांगिल्लें की काँग्रेस पक्ष डेव्हलपमेंटाच्या आड केन्नाच येना. सो आमकां जेन्ना विचारिल्लें जेन्ना जे कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले की तांकां भितर कळलो की आमी डेव्हलपमेंट चालू आसा सो डेव्हलपमेंट करतना मातसो लोकांक इल्लो त्रास भोगचो पडटलो. सो आमी बी त्या पद्दतीन त्या खातीर राविल्ले की हो डेव्हलपमेंट चलता आमी आडखळो हाडप ना म्हणून. सो आतां तुवें विचारता तशें की हो डेव्हलपमेंटाच्या भायर हें गेल्लें आसा कित्याक लोकांक आतां ताचो त्रासूय बी तुवें म्हणटा तशें जाल्लो आसा. सो आमी हाजेर परत एकदां बसका आमचे पद्दतीन घेवन आमी जाता तितले बेगीन हाजेर उपाय काडटले आनी तुमकां प्रेसाक आपूण सुचोवणी तुमची ते करता. हांगा दुसरी इल्लिगलिटी जर पळयत जाल्यार भरपूर शेतां माती घालप आसा सगळें आसा हेजेर तुमचें लक्ष आसना काय कितें काँग्रेसीचें केन्ना? आमचे प्रत्येकाचें लक्ष आसा कारण आवाज कित्याक करना आमी आवाज सांगली न्ही तुमकां आतां सांगलें तशें डेव्हलपमेंट हो एक आमकां सांगिल्लें आसा. सो आमी स्टेप बाय स्टेप वतात कारण हाजे पयलीं बी आमी तुमच्या मार्फतांतल्यान आमी येदे व्हडलें आमचें 4 वर्सां जालें जें हेल्थ हॉस्पिटल चालू आसा ताचें इनॉग्रेशन जायना ताजेरूय आमी उजवाड हाडिल्लो आसा. आतां आमी अबळे हें क्लिनिनेस कुडचड्यार दवरपाचें आसा कारण कोरोना व्हायरस अबळे भितर सरता. सो ताजे खातीर हो आमी स्टेप घेतिल्लो आसा आनी तिसरो स्टेप आतां आमी जे कुडचड्यार जे रस्ते करून दवरल्यात ते आमी आयिल्ले आसा ताजेर आतां घेतले. आतां तुमी म्हणलें की कुडचड्याचें हॉस्पिटल जें आसा तेजेर तुमी लक्ष दित आसा पूण आतां तेजी अशी डेट आसा उद्घाटनाची खंय तरी मुखार वचत आसा आनी काम जें आसा तो तांकां सांगलां की तुमी स्टार्ट करा म्हणून भितर उद्घाटन जावचे पयलीं तेंचेर कितें मत आसा तुमचें? पळय हें आतां आमकां तुमच्याच मार्फतांतल्यान कळटा की काम जें आसा तें स्टार्ट केलां हें आतां तुमचे कडल्यान कळटा. आमकां काय कोणें तशें सांगूं ना आमकां कोणें तशें कळितूय करूं ना. सो आमी जे पद्दतीन आमी कुडचड्यारूय वचून तिका मेळ्ळे जी हेल्थ ऑफिसर आशिल्ली तिका तिणें सांगलें की आपल्या कडेन जें कितें आसा आपूण तातूंतल्यान जें कितें तुमची सुचोवणी आसा ती वयर पावयता. सो ताजे नंतर आमी वयर वचूनय बी मेळ्ळे पणजे पयर आमी तिका गीता कापडकार जी डायरेक्टर आशिल्ली तिकाय आमी घेराव घालून विचारलें. सो तिणें सांगलें की नॉट ओन्ली कुडचडे बाकीच्या कडेन खुबश्यो ज्यो हें आसात हेल्थ आमचे प्रायमरी सेंटर आसात तांच्या कडेन आमी लक्ष दितले. सो आतां तरी सुद्दां अजून पर्यंत आमकां तुमच्या माध्यमांतल्यान कळटा की तांकां भितरल्यान अशें सांगलें म्हणून आमकां ताची कांय कल्पना ना.